Welcome back to Incoa News. Dr. Sanjay Korgaonkar took a political swipe at an unnamed leader questioning the decision to enter politics at the age of 63 after allegedly receiving three extensions in the government service. He questioned the motive behind the leader's decision to enter politics at this age. जो व्यवस्था पेडणे जाय आरोग्य क्षेत्रात ते खंय तरी फाटी आसा तेचे पूर्ण असो कोणूच विचार करना की आमच्या गांवांत आमच्या ग्रामपंचायतीत आमच्या विधानक्षेत्रात जे लोक रावतात त्यांचे आरोग्या बद्दल आमी काळजी घेता काय ना हो व्हडले प्रश्न आसा हो प्रश्न जेन्ना म्हाका कळ्ळो की आमच्याकडे कासारवाडी हेल्थ सेंटर आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर ते 35 वर्सां जास्त कार्यरत आसा जेन्ना आमी थंय वयता तुका खबर आहा थंय बिल्डींग इतकी जर्जर जाला थंय वचपाकूच दिसना थंय ज्यो टायमाचेर कोण स्टाफ येयना ह्यो ज्यो वेवस्था जाय तश्यो आमकां मेळना पण प्रत्येक नेतृत्व करपी आमदाराचें कर्तव्य आसा की ह्या क्षेत्रात आरोग्य क्षेत्रात जर तुम्ही काम केलें आरोग्य क्षेत्राबद्दल निगडीत ज्यो वेवस्था संधी ज्यो लोकांक जाय वेवस्था त्यो तयार करच्यो पडटल्यो 35 वर्सां पयलीं एक PSC बांदलें म्हणून जायना 35 वर्सां पयलीं जवळ जवळ 7,000 8,000 लोकसंख्या आसलेली आयज ती 15,000 लोकसंख्या आसली आयज ती ट्रिपल जाल्या 45,000 लोकसंख्या जाल्या पण जी वेवस्था आसा ती आतां तशीच आसा आयज केन्ना केन्ना डॉक्टर मेळना म्हणून लोक परत वता त्या नंतर खुबश्या लोकांनी पुढाकार घेवन तुवें जे CSC आसा ते GMC लिंक हॉस्पिटल करचे असो प्रस्ताव करून तेजेर काम चालू आसा पण तेजो ड्रॉबॅक कितें हें कोणाकूच कळना जेन्ना GMC लिंक म्हणटा आठवड्याक एक किंवा 2 वेळा ओपीडीत तो डॉक्टर येवंक शकता पूर्ण 6 दीस येवंक शकना म्हणून आमकां काळाची गरज आसा की बरी वेवस्था निर्माण करपाक जर जाय जाल्यार आमकां तालुका हॉस्पिटल करचें पडटलें नॉट CSC GMC लिंक कित्याक जाल्यार डॉक्टर एक दीस किंवा 2 दीस आठवड्याक दिलो बाकी केन्ना केन्ना तुमी पावचोय ना मागीर कितें मागीर परत आमी म्हापशां TMC शेवटी फायदो कितें जालो GMC लिंकाचो म्हणून आयज जी वेवस्था आमकां फुडलीं 25 वर्सां जाय 100 ते 150 बेड हॉस्पिटल आयज करपाची गरज आसा आणि ते माझे आसतले पण एक डॉक्टर आसले कडल्यान आरोग्य क्षेत्रात जे माझे काम आसा ते फुडें व्हरपाक आनी पेडणे खातीर ज्यो ज्यो सुविधा जाय आरोग्य क्षेत्रात ते हांव करपाचे प्रयत्न आनी करून दितलो हें तुमकां आश्वासन दिता कारण आरोग्य हें पयलें आमचो आमी कितें म्हणटा प्राथमीक जे आमचे नीड्स आसा तें आरोग्य आसा आमी बरें आपल्याक शिक्षण घेवंक जाता आमी बरें आपलें काम करूं शकता आमी बरें आपलें असं करूं शकता आज आरोग्याचे गोंय शिबीर आसा अशी 25 शिबिरां पूर्ण पेडणे तालुक्यांत पेडणे म्हणजे ह्या क्षेत्रांत आसतली आमची आयज ही नवे परत ह्या ग्रामीण अनेक आसतले आरोग्य शिबीर कारण असं की पयस गांव म्हणजे 3 पाट उठवत तळ आनी गार्डा तो आयज असो हाफ त्या भितर ह्या असो ते तळ जातलो फुडल्या एक तो पेड म्हणून अशें करता करता 25 कॅम्प जातले तेका स्पेशलायज कॅम्प ह्या कॅम्पासून जे जे डायबिटीस आसा किंवा हायपरटेन्शन आसा तांकां दाखोवन तेंचे ट्रिटमेंट चालू जातले कारण आमकां फुडली जी आयजच्या काळांत ज्यो डायबिटीस पिडीन आसलेले आयच्या काळांत हायपरटेन्शन पिडीन आसलेले